माझे नाव दत्ता पणशीकर। हांव खोर्जेचो ट्रक ओनर। आमच्यो गाडयो आसा ते शिरगांव मायन आसा पळय तेजेर चलता। 2012 भारत आमचो BJP सरकारान जेन्ना आमच्यो मायनी बंद पडलेल्यो तेन्ना आमकां आर्थीक मदत केल्ली। तेज्या उपरांत 2016-17 परत मायनी स्टार्ट जाल्यो। तेंच्यांनी जी कितें आमकां आर्थीक मदत पळय केल्ली तितून थोडे आमचे कडेन पयशे उरलेले, तितून आमी गाडयो सुरू केल्यो। परत एका वर्सा भितर मायनी आसा तश्यो बंद जाल्यो। आमच्या खुबश्या ट्रककारांनी गाडयो बंद आसल्यो तेंच्यो थोड्यांनी पेपर काडून आपले RTOन दिले आनी आयज जर आमकां गाडयो परत चालू करतले जाल्यार RTOनूच आमकां उणे उणे 2 लाखाच्या घरान आमची फायन धरून पळय जी आसा ती आमकां भरची पडटा। कितल्योश्योच गाडयो आमच्यो रेडी केल्या पूण फायन भरपाक तेंचे कडेन पयशे ना म्हणून त्यो गाडयो पास करिना। कित्याक 50 रुपया गव्हर्मेंटान फिटनेस सोंपल्या उपरांत 50 रुपया पर डे अशी फायन ठरयल्ली आसा। ती फायन जर धरीत मायनी बंद जाल्या तो पर्यंत जाल्यार ती उणी उणी 1,20,000 सुद्दां वयर वयता। तेन्ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन विनंती आमची सगळ्या जितले आमचे खोर्जेच्या ट्रककारांक जितले गोंयचे ट्रककार आसा पळय ती 50 रुपयाची फायन आसा ती बेगीनच्या बेगीन माफ करची। त्याच बरोबर जो रोड टॅक्स आमकां मायनी बंद आसल्या कारण आमी रोड टॅक्स भरूं शकले ना। 50 रुपया जर फायन भरतलो जाल्यार आमकां वर्सान वर्स गाडयो पासिंग करच्यो पडटाल्यो आनी मायनी बंद आसल्या कारणान गाडयो पास कोणूच हो करूंक शकलो ना। तेन्ना परत आमची सरकारा कडेन विनंती कळकळीची जाता तितल्या बेगीन ही जी फायन आसा ती माफ करची, जेणे करून आमी ट्रक हे आतां पळय जे थोड्यांनी केल्या रेडी ते पास करून मायनीर तरी आमी व्हरोंक शकता। म्हजें नांव श्याम सुंदर शेट आनी हांव खोर्जेचो रेजिडेंट म्हणलो। कितें जालें जाणा तूं आमचे थोडे लोक हेजे कडेन गेल्ले कोणा कडेन CMा कडेन आनी ताका लेटर बिटर सगळें दिल्लें आहा। ताणें सांगलां फुडें आमी पळयता म्हणून। तरी आसतना आमकां मातसो आतां कितें आमकां जॅम बीन पडना आतां थंय सारकें जाल्या शिवाय कांय जायना अशें जाता आनी कितें तें सारको आन्सर आजून आमकां मेळोंक ना। तेन्ना CMान हें बेगीन मातशें मनार घेवचें आनी आमकां भितरले मोकळे करचे। दुसरें म्हणटा तें आमकां अशें एक दिसून येता कितें आमी गाडयो नॉन यूज म्हणून भितर दिता। कितें आमकां टॅक्स माफ करतात आमी, तुमच्यो मायनी सारक्यो पयलीं सारक्यो जायना चालू। आमी भितर दिल्ले आसतना बूक आमकां हे फायन कशें लावंक शकता तेंच कळना। कित्याक कागदां सगळीं तुमचे कडेन आसता, सगळें तुमचे कडेन आसता। तुमी गाडी सुद्दां आमची जर मात हालय तेवटेनची तेवटेन जाल्यार तुमी म्हणटा टॅक्स फारीक करात म्हणटा। कितें तरी आसतना हें कशें जाता तें कांय कळना। तेन्ना CMान मातशें लक्ष घालचें हेजेर आनी आमकां कितें तो न्याय दिवचो मातसो। म्हजें नांव आनंद फळकर, हांव खोर्जेचो। आमच्या हांगा कमीत कमी 50 गाडी आसा आनी 50 गाडी आसून सगळेच थोड्यांनी खंयचे रीण घेतला लोकांनी आनी गाडी रेडी केल्ली आसा। पूण आयज गव्हर्मेंटान जो टॅक्साक हाडून जे हे केल्ले आसा हो टॅक्स आमचे भरपाक जायना आनी पेपर अशें आमचे भितर आसा तरी सुद्दां हेंच्यांनी टॅक्स इतलो लायिल्लो आसा। आमी इतल्या लोकां कडसून रीण घेतलेलें आसा। हे सरकारान आमकां हांगा पोवचें आनी आमचो टॅक्स जो आहा हो आमकां माफ करचो। प्रेमनाथ, हांव खोर्जेचो रहिवासी। आतां हांव जें आयकलां न्हू म्हाजे कडेन ट्रक ना, पूण हे म्हाजे हे भाव पळय आहा पळय हेंच्यांनी ट्रक काडलेले आहा आनी हे ट्रक अशें हांव असो पळयता की सगळे स्क्रॅपाक पडलेले आहा। तुमी गव्हर्मेंट म्हणटा की ताका म्हणटा टॅक्स हे बरें म्हणटा फायन बरें, हे फायन भरतले खंयचे? ट्रक सगळे बंद आहा, मायनिंगूय बंद आहा आनी हे ट्रक फायन भर म्हणटा हे खंयचे फायन भरताले? हे भाव म्हाजे सगळे शेतांनी काम करता, शेतांनी काम करून ते पोट भरता जाल्यार ट्रकाक फायन खंयचे भरताले? ट्रक जर कोणाक दिलो तर भाड्याक दिलो जाल्यार ताका एका ड्रायव्हराक जाय पयशे कितले तेचे पयशे भरताले काय ताका डिझल घालताले काय ते हे करताले? खंयचे ते भरताले? आनी तुमी हे गव्हर्मेंट सांगता तांकां टॅक्स फायन भर म्हणटा, इतले लाख ते खंयचे भरतले? तेंचे कडेन जायना। तेन्ना CMान आनी ह्या गव्हर्मेंटान हे तेंचे कितें करपाचें की तांकां फायन आहा पळय तांकां माफ करची आनी तांकां तेंचो धंदो आहा तेंचें पोट भरपाक तेंच्यान तांकां चालू करचें। फायन मायनिंगूय ना आनी फायन भर म्हणटा, खंयचे फायन भरताले ते? जे पळय आमी एप्लिकेशन दिल्लें आहा CMाक कितें तेजेर CMान विचार करचो आनी आमकां कितें तरी रिलीफ करपाचें तेजेर। कितें तरी म्हणजे आमी सारकेंच बुडलेले आहा भितर, कांय ते येत ना आमकां वयर सरपाचें कांयच आमचे कडेन येना। कित्याक आतां सद्या आमी रिन्यू काडलेले आहा। ड्रायव्हर सुद्दां आमी हें केलें कितें मायन चालू जातली म्हणून ड्रायव्हराक हें केलें, थोडो पेमेंट दिवन हें केलो एडवान्स दिवन, ते एडवान्सूय आमचे वयतले। कितें तेन्ना इतले पयशे भरपाक आमकां जावचे ना। फायन खूबच आहा, फायन ते खूब फायन पडटा हेजेर। कितें जर मायनिंग सारकें चालू जालें तर मायनिंग सगळें सारकें चालू जालें
जाल्यार आमकां कसलोच भंय ना. आमी वर्साच्या वर्सा पासिंग करता. तुमी सांगता तशें तेच्या पयलीं पासिंग करता, 1 म्हयनो 2 म्हयने पासिंग करता. पूण मायनिंग चालू करा. कित्याक आमच्यो GLाच्यो गाडयो आमकां भायर चलोवंक मेळना. आमी भायरूय चलयना खंयसर. आमकां कामूच मेळना जाल्यार भायर चलोवपाक. आनी खंय गेले जाल्यार ते म्हणटा दिसाक 2000 दिता, 3000 तितून ड्रायव्हर सुद्दां सुटना म्हण. कितें त्या खातीर CMान मातशें आमचे उपकार करचे आनी सगळे मातशे जाग्यार उडोवचे. आमकां मातसो रिलीफ दिवचो तितून. म्हजें नांव जॉन निकलस फेर्नांडीस. ही म्हजी गाडी. आमकां कितें सरकारान कंपनीक थोडे पयशे घाल्ले आमकां, तातूंत हांवें थोडें काम केलां आनी पेंटींग पयशे ना म्हूण पेंटींग करूं ना, हो तोच जाग्यार दवरलेलो आहा. ताका लागून CM बाब तुज्या पांयां पडटा, कितें करून आमच्या बायल भुरग्यांचें पोट भर आनी आमचे मायन चालू करिता. तुमकां हें तो टॅक्स सांगला तेंच्यांनी. आनी हो पळय आमकां तो टॅक्स म्हणटा 50 दिसाक म्हणला पळय, तो आमकां सुटावो करून दिवचो आनी आमकां सगळ्या ट्रॅकरांक शांतीकाय दिली. ते 50 धरून कितके हे जाता तुजे? कमीत ते 1,30,000 हे जाता. सद्या भरूंक ते पयशे ना. ताका लागून म्हजे लागीं इतले भरपाक पयशे ना. आनी हो पेंट पासून करपाक म्हजे लागीं जायना. तो पळय तो जाग्यार हाडून दवरलेलो आहा. ताका लागून एकूच म्हजो उपकार CM बाब, जाता तितले आमकां मदत येवन करची. हांगा पळया.